तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटी प्रकल्पाचे फाटली 8 वर्सां जाली काम चालू आसा, पूण अजून मेरेन ताचें काम पुराय जायना. इलेक्ट्रॉनिक सिटी प्रकल्पाचें काम पुराय जातलें काय ना अशी भिरांत आतां थळाव्या पंचान उक्तायल्या. देखून आमदारान हातूंत लक्ष घालून इलेक्ट्रॉनिक सिटी प्रकल्पाचें अर्दवट स्थितींत आशिल्लें काम सुरू करून हो प्रकल्प पुराय करचो अशी मागणी तुयेचो पंच उदय मांद्रेकारान केल्या. इलेक्ट्रॉनिक सिटी मॅन्युफॅक्चर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्लस्टर एट तुयेम विलेज ह्या सायटीचेर आमी उबे आसा. हो प्रोजेक्ट फाटल्या 8 वर्सां पासून हेका सुरवात जाल्ली. ह्या प्रोजेक्टाक पयलीं सगळ्यांत पयलीं चीफ मिनिस्टर लक्ष्मीकांत पार्सेकारान ह्या प्रोजेक्टाची सुरवात केली. 2014 इनॉग्रेशन स्टोन घातलो तेन्ना म्हणटाले की दीस इज द पॅड प्रोजेक्ट ऑफ लक्ष्मीकांत पार्सेकर, म्हणजे त्यांच्या हो स्वप्नांतलो प्रोजेक्ट. आयज आमकां असो आतां भंय पडला की हो स्वप्नांतलो प्रोजेक्ट स्वप्नानूच तर उरचो ना न्हू, तो हकीकतीन केन्ना येतलो. कित्याक तेच्या उपरांत खुबशे आमदार जाले, आयचोय आमदार आसा. ह्या सायटीचेर खुबशे मिनिस्टर, आय टी मिनिस्टर येवन गेले. सगळ्यांत पयलीं बाबूश मनसेर आतां जी भायर आय टी मिनिस्टर ती येवन गेली. तेच्या उपरांत रोहन खवटे येवन गेलो, आय टी चेअरमॅन येवन गेलो. आनी सगळ्यांनी सांगलें की आय टी चेअरमॅनान रिसेंटली सांगलेलें शेटयेन की 6 म्हयन्यान हो प्रोजेक्ट सुरवात जातली म्हणून. पूण तशें आजून कांय हालचालूच दिसना. कित्याक तर मेन कनेक्टिविटीचेरूच हो प्रोजेक्ट ओडलेलो आसा. सगळ्यांत कनेक्टिविटी जो पर्यंत जायना तो पर्यंत प्रोजेक्ट सुरू जायना. सो खऱ्या अर्थान ह्या प्रोजेक्टाक गती येयना, ती येवपाक जाय. कित्याक तर आमकां आतां खूब वी आर व्हेरी एन्शियस अबाउट दीस प्रोजेक्ट. कित्याक तर आमकां खूब नुकसान जाला. आमच्या 6.5 लाख शेतकऱ्यांची जागा गेल्या, त्याच्या उपरांत बायोडायवर्सिटी गेल्या, झाडां गेल्यान सगळं डिस्ट्रॉय जालां, नेटवर्क रस्त्यांचे सगळे जाल्ले आसा. ताका लागून हो प्रोजेक्ट आतां आमकां जातलो काय ना अशी चिंता पडल्या. तो जावपाक गरजेचो आसा. कित्याक तर आमची नुकसान जी एके सायडीनचें नुकसान जाल्या. जमीन 6.5 लाख जागा म्हणजे एक सादी जमीन न्हू. आयचे तुमकां खबर आसा, आयज जमनीक भांगराचो रेट इल्लो आसा. 6.5 लाख जागा विदाउट एका रुपया शिवाय गेल्या, ती तेची नुकसान भरपाई जावंक जाय जाल्यार प्रोजेक्ट जावंक जावो. एम्प्लॉयमेंट तरी मेळपाक जाय. एम्प्लॉयमेंट मेळत जाल्यार खंय तरी आमी सांगू शकता लोकांक की आमची नुकसान भरपाई जाली म्हणून. कित्याक आमकां जखम जाली जाल्यार मलम तरी लावंक जाय न्हू. जखम जाला आनी मलमय ना अशें प्रॉब्लम जाला. ताका लागून हो प्रोजेक्ट जावपाक खूब गरजेचो आसा. तेन्ना अपील करता ह्या भागाचो आमदार जीत आरोलकर, तेणी खरेंच मनापासून ह्या प्रोजेक्टान लक्ष घालपाचें. कित्याक ह्या प्रोजेक्टाचेर आमच्या तुये गांवचें अस्तित्व आसा. हो जो प्रोजेक्ट जाला तो म्हाज्या ऑर्डर. फाटल्या 15 वर्सां पासून आमी ह्या भागाचें नेतृत्व करता. तेन्ना लोक आमकां रिस्पॉन्सिबल मनीस म्हणून आमकांच विचारतले. फुडले जनरेशन आमचे कडेन बोट दाखयतले आनी सांगतले की हो तेन्ना आसलो पंचायतीन आनी हेंच्यानी हो प्रोजेक्ट अर्दवट दवरलो, आमकां सगळीं नुकसान जालें. ताका लागून हो प्रोजेक्टान आमचो तुवे गांवाचो अस्तित्व आसा. ताका लागून परत एकदां अपील करता आमदाराक की आमदारान मनापासून हेतून इंट्रस्ट घेवपाचो आनी ह्या प्रोजेक्टाक फुडें व्हरपा खातीर आय टी मिनिस्टर रोहन खवटेची हेल्प घेवपाक जाय. आय टी मिनिस्टरान विधानसभेन सुद्दां उलयतना ह्या प्रोजेक्टाचेर तशें जास्त उलोवंक ना. फक्त तेणी शॉर्टकट ते प्लॉट केल्यात मायक्रो कंपनी आनी जे प्लॉट तेच सांगले, पूण बेजिकाचेर तेंच्यांनी उलोवपाचें टाळ्ळां. म्हणजे हो प्रोजेक्ट जातलो काय ना, केन्ना जातलो, कसो जातलो, कनेक्टिविटी रोड केन्ना जातले, हेचेर बेजाचेर उलोवंकूच ना ते. म्हणजे तेंच्यांनी फक्त प्रोजेक्ट प्लॉट्स तयार केल्यात आनी रोड नेटवर्क जाला तेच सांगला. त्याच्या फुडलो जो स्टेप्स आसा, फुडली जी फेज आसा, त्याच्यावर कांयच उलोवंक ना. तेन्ना तेंच्यांनी परत एकदां हेतून इंट्रस्ट घेवपाचो आनी हो प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाचो आनी स्वप्नांतलो प्रोजेक्ट आसा तो अस्तित्वान हाडपाचो.